गुड इवनिंग. जी व्यक्ती फुडें आसा ती आमची आश्विन जोडणकर आसा, सोशल एक्टिविस्ट. आश्विन बाबा, आयज तुमी पयला आसतलें पणजे BJPची महिला आसली, तितून आमदार आसली डिलायला लोबो आनी हे दुसरी CMची मिसेस आसली. तेंच्यांनी आयज जबरदस्त महिलाचो मोर्चो येयलो आनी काँग्रेस हावजाचेरूय येयलो आनी तितून तेंच्यांनी 33% रिजर्वेशन काँग्रेसीन जो सपोर्ट दिवना हितून पार्लमेंटान, तेच्या विरुद्ध नारे बिरे दिले आनी काँग्रेस पक्षाक दोशी थरलो. अशून बाब, तुमी कशें पळयता हें आंदोलन? पयलीं म्हणल्यार न्ही, आमी एक 4-5 म्हयने जाले आमी फकत आंदोलनात पळयताले. आनी आंदोलनां आमी कोण पळयताले? जे सरकाराचे विरोधी आसा पळय, तेच बायलांक आमी आंदोलनाक बसता ती पळयताले. ते आपले गांव वाचोवपा खातीर बसताली, तिंकां आमी पळयताले. पूण आयज आमी अशे व्यक्तींक पळयले जे असले बायलांचें आंदोलन जे करपा खातीर नंबर 1 आशिल्ले, जे म्हणल्यार भारतीय जनता पक्षाची जी महिला विंग आसा पळय ती. कारण जेन्ना तेंचो सरकार नाशिल्लो त्या टायमार ते सदींच आमकां रस्त्यार दिसताली. आयज ते विशयाचेर रस्त्यार येयले. जो विशय आयज आमी म्हणटा की वुमन एम्पावरमेंट, 33% रिजर्व जाले उपरांत वुमन एम्पावर जातले म्हणटा ते, अशें तेंचें म्हणणें आसा. आयज जर आमी हे 3 ते 4 म्हयने आमी पळयत, गोंयांत आमचें सिट्युएशन जें आसा तें पळयत जाल्यार आमी पयलें चिमला, ज्यो आमच्यो महिलाच लीड करताले एज्युकेशन. तेज्या मागीर आमी पयलें हांगा आमचे ना आमचे सावथान एक हेजे मिराबाग आशिल्ले पळय, थंय आमी पयलीं आमची महिलाच. आतां आमी सरवण कारापूरूय पळयता, थंय महिलाच आसा. आयज एक बरें दिसलें की पत्रकार आयज तेंचे फाटल्यानूच लागलेले एक बायट घेवपा खातीर की तुमचे सरवण कारापूर जी महिला बसला तेंचेर विचार कितें काय म्हणून. जाल्यार थंय तेंच्यांनी हूंय न्ही कांय न्ही करनासतना तेंच्यांनी पळ काडली थंयच्यान. जाल्यार खरेंच हे विशयाचेर ते सिरियस आसा काय ना हो क्वेश्चन मार्क आसा. कारण आमी पयले सोहम नायकाची केस, येदी व्हडली इंटरनॅशनल आमचे नॅशनल न्यूज जाल्लो तो, की आयज कितलीशींच आमची मायनर भुरगीं आसा पळय तिंचेर तेणी सेक्शुअल एसॉल्ट केलो म्हणून. जाल्यार ही आमची जी रुलींग पार्टीची महिला विंग खंय आशिल्ली. मागीर आमी सिद्धी नायक केस पयली, पुराय गोंयभर गाजली ती. जाल्यार त्या टायमार आमची रुलींग पार्टीची महिला विंग नाशिल्ली. इतली एजिटेशनां जाली, इतली एजिटेशनां जाली कॅसिनोचेर. तर तेंच्यांनी पयलींच्यान तेंच्यांनी धांव घेतलेलो पयलीं जेन्ना तेंचो सरकार नाशिल्लो तेन्ना. जाल्यार ते विशयाचेर ती ओगी आसा. आयज एजिटेशनाचेर एजिटेशनां जाता कित्याक गांव वाटोवपा खातीर, दुसरें कित्याकूच न्ही, गांव वाटोवपा खातीर. आतां गांव कोणा कडल्यान वाटोवपा खातीर? आयज जर सरवण कारापूर आमी पळयत, सरवण कारापूर दिल्लीवालो हाऊस ऑफ अभिनंदन लोढा म्हणून. आतां हो कॉन्करर ऑफ गोवा म्हणटा, रुलर ऑफ दिल्ली, नाव कॉन्करर ऑफ गोवा. पयलीं तर एक म्हाका सांगूंक दिसता ते कॉन्करराक, कॉन्कर जेन्ना तूं म्हणटा न्ही जाल्यार पयलीं न्ही कॉन्कर ते जाग्याचेर कर जे जाग्यार तुका बरे मागपी लोक आसा. आनी आयज सकाळीं जेन्ना आमी न्यूज चॅनल ओपन केले जाल्यार आमकां एक न्यूज पळोवपाक गावलो की 70तल्यान कितलेशेच लोक भायर सरलेले खंय. बाबा आनी तेंचो जो पयराचो लिडर आसा दिव्या राणी, हेका सपोर्ट करपा खातीर आयज कारापूर एग्रो आसा ती कोणाची कंपनी? हेंचीच न्ही ती. मागीर जे जाग्यार सपोर्ट आसा, आयज आमचे कारापूर सरवण कारापूरचे जे लोक आसा ते भायर सरलेले आसा ऑपोज करपा खातीर. सो जे जाग्यार तुमकां सपोर्ट आसा त्या जाग्यार हे तुमी जर म्हणटा ते डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट्स आनी गोंयांक बेनिफीट जावपी प्रोजेक्ट, गांवांक बेनिफीट जावपी, गांवांक खरेंच बरें कितें करपी जर हे प्रोजेक्ट सगळे जाल्यार फर्स्ट हे प्रोजेक्ट जे सपोर्ट करता पळय जे एरिया, जी आमची 70 एरिया आसा, आमी काय ते आमचे लोक, ते आमचेच लोक. कारण हे लिबरेशनाच्या टायमार सुद्दां तेजे पयलीं सुद्दां तेंच्यांनी एजिटेशनां करून येवपी मनीस ते. पूण आयज अशें कितें जाल्लें आसा ते गांवांत आमचे की कितेंय पळय जाल्यार ते आमचे गांव गोंयचे लोक जेन्ना भायर सरतात तेंच्या अगेन्स्ट वयता ते. कितें अशें कारण आसा? खूब वायट दिसता जेन्ना आपलो गांव
वांटोवपाक जेन्ना ही जी महिला जेन्ना आमची भायर सरता तिंकां तेंको दिनासतना आयज महिला रिजर्वेशनाच्यो गजाली करता. हो बिल केन्ना 2023 हे जाल्लो आनी इम्प्लिमेंट करपाक इतलो टायम तांकां कित्याक लागलो हो पयली क्वेश्चन मार्क आसा. सो खूब क्वेश्चन मार्क आसलेली गजाली ह्यो आयज मोर्चे काडलो. एक तर आमकां बरें दिसलें की जी रुलींग पार्टीची महिला जी एज्युटेशनां करून तेंचो सरकार तेंच्यांनी फॉर्म केल्लो जी गॅस बीन घेवन बसताली पळय पयलीं गॅस बीन करून बसताली ती आयज तेच एज्युकेशन मुडार येयला. पूण इतलेंच की फरक आसा आयज ती एज्युकेशनाक हें केला ती गोंयचे इशू ना घेत ते दुसरेच इशूंचेर एज्युकेशनाक देंवल्ली आसा. खूब वायट दिसता की डायवर्ट करपाचें टेंशन आसा. सद्या गोंयांत तेच टॅक्टीस चल्लेले आसा. जेन्ना कारापूर सारकिल्ल्या गांवांत जेन्ना लोक भायर सरनाशिल्ले आमी आयकताले कारण आमी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी मया कॉन्स्टिट्युएन्सी ती आमी सदींच आयकताले लोकां कडल्यान की कारापूरतल्यान कोण भायर सरचे ना म्हण लोक. पूण जेन्ना पयर ग्रामसभा जाली थंय एक हिस्टोरीक ग्रामसभा जाली कितलेशेच लोक फूल गांव उठलो पुराय गांव जेन्ना उठलो तेन्ना तेंच्यांनी डायवर्ट करपा खातीर एक वास्को सारकिल्ल्या गांवांत ज्या कशें आसा गोंयकारांचे धंदे काबार केला तेंच्यांनी टॅक्सी किंवा आनी कितें आमच्या लोकां कडेन आसलेले पळय ते धंदे काबार केले. सेकेंडली आमचे गांव आमचे कडेन आशिल्ले पळय ते काबार केले जंगलां काबार केली आमची रानां काबार केली सगळे काबार केले. आतां उरलेले पळय न्ही ते गोंयकारपण. कारण ह्यो सगल्यो गजालींक सपोज जर कोण ऑपोज करताले जाल्यार गोंयकारपण करताले. गोंयकारपण कोण पक्ष न्ही पक्ष बीन सायडीक दवरून जे आमचे गोंयचे लोक ते मागीर क्रिस्तांव भाव आसूं मुस्लीम भाव आसूं किंवा आमी हिंदू हे सगळे भायर सरोन आयज जर एज्युकेशना पळय सरकार हे एज्युकेशनाक भियेल्लो आनी हो भंय जो आसा तो भंय तेंच्यांनी आयज गोंयकारपणाचेर एटॅक करून. कारण जो कोण भायरचो येता घाटी तो कोण तरी हांगासर उत्तराखंड काय खंयचो तरी तेजी हिस्ट्री आतां आमकां सांगता ते की तेंच्यांनी कांयच नकळो म्हणून कितें नकळो तेजी हिस्ट्री पळया. तो सगळे असोच विरोधी उलोवपी मनीस तो तेका हांगासर हाडटा आनी हांगासर अशें उलोवपाक लायता सो दॅट आमचे लोकां भितर फूट जातली म्हणून तयार. पूण अशें जावचेंच ना कारण जे गोंयचे लोक आसा ते आनी युनायट जातले आनी सरकाराक खरेंच ही चेतावणी की अशें जर नाटकां करीत न्ही जाल्यार गोंयकार ओगी रावचे ना आनी गोंयकार 100% न्ही कायदो सुद्दां हातीन घेवपाक फुडें फाटीं जावचे ना. 27 इलेक्शन काय पळयता तर पळय सद्या जे गांव उठलेले आसा अशें न्ही की पयलीं आमी म्हणटाले की सामकें ऑपोजिशन किंवा आनी कितें उठटाले. आयज पुराय गोंयान गांव उठलेले आसा आनी ते गांव उठला ते पळोवन इतलेंच मात कळटा की बदल हो शुअर शॉट आसा. आनी हे जे वारे आसा तितून ऑपोजिशनान फूट ना घालता सगळ्यांनी एक रावन हे वाऱ्या वांगडा वचोन तेंच्यांनी ते फ्लोआन वयचे म्हणून. ओके थँक्यू. गोवा रिपब्लीक लायव्ह 24 तास श्रीकृष्ण हरणकर.